मंगलम मंगलम भगवान विष्णु मंगलम मधुसूदनः मंगलम देवकी पुत्रः मंगलम गरुडध्वजः श्रीरामं हनुमत्सेव्यं श्रीकृष्णं भीमसेवितं श्रीव्यासं श्रीमदानन्दतीर्थसंसेवितं भजे। ब्रह्मान्ताः गुरवः साक्षात् इष्टं दैवं श्रियःपतिः आचार्याः श्रीमदाचार्याः संतु मे जन्मदिन। श्री गुरुभ्यो नमः। हरिः ओम। योगेश कामत प्रसिद्ध वैद्य जाऊन गेलो मंगळूरांतू KMC तो आपल्या सेवा ती तसा हागे एक मठा संपर्क लागी लागी आमगे गुरु स्वामी काला तुलन असा 2016 मंगळूरांत आमगेले चातुर्मास आशिले तेन्ना चातुर्मासांतू स्वाम्यान मुद्दाम योगेश कामतीले थंय एक टॉक दवरिले की आरोग्या बद्दल कशी काळजी घेवचे आणि ऑपरेशन नाशी कशी हाडाचे तुम्ही सस्टेन करून घेवेत। ऑपरेशन ना खाली एक्सरसाइज फूड हॅबिट्स आणि तुमगेले डेली वॉकिंग एक्सरसाइज आणि करून घेऊची तुमगेले नी रिप्लेसमेंट हे त्यानी जायनाशी कशी करचे जाता म्हणजे हाचे बद्दल टॉक 2016 मंगळूरांत दवरिले। ते जाल्या नंतर वापस कडे आमगेले शिष्य स्वीकारा टायमार 2017 फेब्रुवारीत आमगेले शिष्य स्वीकार जाले। सो त्या शिष्य स्वीकारांत वापस स्वाम्यान योगेश कामती कापून घेत वापस त्या एक टॉक दिवेसिले की ऑपरेशन करनाची कशी तुम्ही तुमगेले पाया गांठी दूख उरताले हाता गांठी दूख उरताले ना असल कसं नाही तरी दूख कसं नसा विदाउट ऑपरेशन कशी एक हे करेत म्हणगे न्हू ताणी एक टॉक दिल्ले। सो अशी जावन गेलो एक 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 संपर्क वाढत गेले। आम्ही मंगळूर असताना ताणे भेट घेवचे कुमटा असताना कुमटात खंय तरी क्लिनिकाक तागेले विजिट असल्यारी स्वाम थंय आसा म्हणून स्वाम्याक थंय भेटून वचचे। सो अशी जावन गेलो योगेश कामतीले एक संपर्क मठाक अनेक पंथा जायत गेले कडे ताणे विनंती केले की स्वाम्यान आमगेल घराकही स्वाम्यान पादस्पर्श जावका म्हणून। सो योगाक आम्ही रामनाथी प्रयाण करत असताना आयच्या दिवसाक आम्ही अवकाश कोण दिले किंतु आज ही बरे दिवस म्हणून आम्ही समजताची मार्गशीर्ष माघ मासाचे कृष्ण पक्षाचे दशमी आज। सो अत्यंत महत्वाचे दिवस आमका कित्याक म्हळ्यार एकादशीचे व्रत दशमी एकादशी द्वादशी ते आयच्या दिवसातून चालू जाता 3 दिवस। विशेष करून आम्ही असे स्पेसिफिकली कसं आलोचन करून आयचे दिवस दिले 12 तारीख रामनाथी वच्चे आसा ऑन दी वे वताना आम ठे लागता हे कोरगेन रामनाथी वच्चे ना रामनाथी गेले वापस मागशी यो वापस मुखार वच अशी जाता म्हण कितें 1-2 तास पहिले भायर सरले पर्तगाळींतल्यान हांगा आयले कार्यक्रम केले आणि कडे रामनाथी केले। बट योगान आम्ही केन्नाय की देव कसं कडले ते बरे कितें करता। सो आयचे तारीख 12 तारीख फेब्रुवारी महिने जर तुम्ही उठू जर ऍड केले 12 तारीख आणि 02 तुम्ही हे करता 12 + 2 14 झाले तर 2024 ऍड केले 10 मिळाले। सो 12 2 आणि 10 हे केलं म्हणजे तुमका 24 जाता आणि आम्ही 24चे पीठाधिपती पीठाधिपती आयच्या दिवसाक तागेल घराक येतासाची आणि आयचे तारीख महिनो आणि वर्ष जर ऍड केलं म्हणजे 24 येता। सो योगान ताका त्या तारखेकची स्वामी येवच तशी जाल्ली आसा। दुसरे ताणे अनेक पंथा आमका तागेले रिसर्चाचे बद्दल आमका खूप ताणे सांगितलं आसा। प्रयत्न चालू आसा देवाचे सासाय ताका मेळका आणि जर ते तागेले रिसर्च यशस्वी जाले म्हळ्यार हाचे ना मानव समाजाक ना जीवन संकुलाकची एक व्हड योगदान एक आरोग्य क्षेत्रांत एक व्हड परिणामकारी रिसर्च केले तशी जाता। सो आम्ही देवाले त्याची प्रार्थना करतात की तागेले एक बुद्धिमत्ता तागेले हे चातुर्य तागेले हे एक समाजाक कितें कळकळी
हे कसं नसा त्या देवान ताका साथ दिवचे कित्याक म्हळ्यार आयच्या दिवसान तूं खुबशे गोष्टी आसा कॉम्प्रोमाइज करपाक पडटा ना खुबशे त्रास येता सो एक व्यक्तीनच उठू करचें जायना सो तो प्रयत्न करत आसा आनी देवा लागीं प्रार्थना करतात की तागेलें हें रिसर्च यशस्वी जावचें तशी ताणें आमगेली मागणी दवरिल्ले की स्वाम्यान आरोग्याच्या बद्दल कितें तरी एक सांगचें ना स्वाम्याच्या मनान तूं ना स्पिरिच्युअल प्लस मेडिकल दोन्ही कशी इन लायन वता हाजे बद्दल कितें 2-4 गोष्टी स्वाम्याच्या मनाक कशें आसा सांगचें आमी इतलें सांगतात आमगेली इंग्लिशांत एक म्हणणी आसा की प्रिवेंशन इज बेटर दॅन क्युअर म्हणून आमी वचून गेलो औषध घेवची चिंता जर आमी काळजी घेतले शरीराची काळजी घेतले तेच आमगेले बेस्ट मेडिसिन सो आमी सांगचे कशें की म्हळ्यार आमी शरीराचेर आमी जास्त फोकस दिनाचे कोणेय मनुष्यच न्ही तो दिवसभर धांवत आसा शरीराचेर कोणें जास्त समय दिना आतां कशी तुमी जॉबाक गेल्यार 8 तास तुमी हे दिताची तशीच शरीराचेर आमी केन्नाही जास्त समय आमी केन्ना दिवना टायम डिवोट केलो ना आमी खेळचे 2 तास दवरले आमी अभ्यास करचे कितले तास दवरले एंटरटेनमेंट करचे कितले तास दवरले शिक्षण भायर भोंवचेक आमी इतले तास दवरले बट वॉट अबाउट युअर बॉडी वॉट अबाउट युअर हेल्थ आमी जास्त समय दिलो ना आनी दिल्यार केन्ना दोतोरान सांगता बरोवन गेलो आनी जर तूं अशें केल्यार तुगेलें आयुश्य 4 वर्स कडेन तागेले तकली धांवता अरे 4च वर्ष आज कितें करता दोतोर सकाळी उठून गेलो वॉकिंग करता तेंतुरान वॉकिंग चालू ताजे पयलो वॉकिंग चालू जायना म्हणजे दोतोरान खंय तरी भिश्टो का ना आरोग्यात कितें तरी कमीपण येवं का तेन्ना आमी चालू करता अरे बाबा नाका नाका हार्टाक दुखता फाल्यां जास्त वजन घेवचें ना अशें कितें तरी सांगले नंतर स्टंट घाले नंतर तेडे चालू जाता बट तो पर्यंत 40-50-60 वर्ष पर्यंत आरामशीर उठूं केल्लो उरता बट डॅमेज तेन पर्यंत जाल्लो उरता कित्याक म्हळ्यार शरीरच न्ही तुमी कितलेंय हे करा तो आपोआप रिपेर करचे प्रयत्न करत उरता भितरी बट वन फायन डे तो हात सोडून दिता मागेले जमना आतां तूं कडेन मेडिकेशन घे कडेन हे घे ते कर अशें करत जीवन चलोवचें पडटा कडेन एक मेडिकेशन घेतल्यार ताच्यान फाल्यां किडनीचेर परिणाम पडटा किडनीचे हे करचे गेल्यार आनीक परिणाम पडटा सो तुमची तुमगेले सिस्टमच न्ही बिगडून वता सो देखून जर दिवसा जर थोडे समय शरीराक दिले तर तुमगेले आरोग्य तुमगेल्या हातांत आसा आमगेल्यान एक म्हणणी आसा की तूच तुज्या जिवनाचा शिल्पकार म्हणून तशेंच तुगेलें आरोग्य अभिवृद्धी जावका तेय तुज्या हातांतच आसा अशें न्ही की डायरेक्ट तुका मेळटा म्हणून फॉर एन एग्जांपल आमगेले स्वामी आरोग्या बद्दल आमी सांगचें आमगेले स्वाम्याल एक थिंकींग तुमकां सांगचें तांणी केन्नाय आराम ना जाले बा फॉर समज आज थंडी जाले ना पोटा दूख चालू जाले ना एक नंबर कितें तरी अनइझीनेस अनकम्फर्टेबल कशें तरी जाले फर्स्ट स्वामी विचार करता की म्हळ्यार आमी कसन खाल्लें काल आमी कसन खाल्लें आज कितें काम कशी जाल्लें कोणाल संपर्कांत आयिल्ले कोणालें आमी उलयलें अशी तांगेले प्रोसेस चालू जावचे आमी खाल्लेले हातूंत दोश की ना कोणाय लोक आयिल्ले तागे निमित्तान संपर्कान दोश जाले की थंडी जाले म्हळ्यार आमी कसन खाल्लें पेर खाल्लें पेर खाल्लें म्हळ्यार केन्ना लोकांक थंडी जाता शियाळ पिळ्यार एक लोकांक थंडी जाता ना उडीद खाल्लें म्हळ्यार पोटान तूं एकदां पित्त जाता सो स्वामी अशी थिंकींग करता आशिल्लें आनी ते थिंकींग हे करूंक गेली स्वामी ते अवॉयड करता आशिल्लें हे खाल्यार आमकां जग ना हे खाल्यार आमकां पित्त जाता हे केल्यार अशें जाता सो ऑटोमॅटिकली स्वामी आपल्या काळजी तांणी घेता आशिल्ली सो इतले तरेचे आमगेले एक मायन्यूट थिंग्स आमगेल्यान तूं सांगिल्ले आसा आतां ताणें सांगिल्ले विशेश जावन पॉस्चराचे कशे तूं आज उठ्ठे लोकांक गत आसा कशी आमी बसताची आनी चमकूच कमी बशी चड जाल्याची कित्याक की म्हळ्यार आयटी तूं आसाची ना दिवसभर स्कुलांत बसताची सो खेळचे कमी मस्त आयटी कडेन बसतात सो फाटी कणाक बॅक पेन बेगीन चालू जाले ना बोन कसन आसा थंय डिस्ट्रेस मस्त येवचे लागले सो नराक प्रॉब्लेम येवचे लागले सो एक्यूट बॅक पेन सो अशे तरेचे मस्त हे जाता
सो तांणी सांगचे त्याचीची की प्रिकॉशन घेया तुमगे पॉस्चर जर तुम्ही हॅक करून घेतलं म्हळ्यार आम्ही त्यातूनच पळया झाडाक आम्ही झाडाक एक पॉस्चर दिसत झाड अशी वाकडे वरची नाही म्हणून कसं करता आम्ही एक ताका एक बड्डी आम्ही दिवन गेलो ताका एक गांठ मारून घेन दवरतात की म्हणून अशी स्ट्रेट वचका जर असेच सोडले ते अशी वता ना अशी वता कशी वता ते ताजेर फायदो ना सो आम्ही कसं करतात झाड स्ट्रेट वचका म्हणून पुढे ना आणि सपोर्टिंग ताका एक सिस्टम लावून ताका दोर बांधताची सो दॅट इट गोज स्ट्रेट सो आमगेली तशीची आम्ही अशी कोण बसले आम्ही केन्ना पाटाक अशी बसता आशिल्ले अशी बसून गेलो माती सकल काम गेले आम सॉंग जोर करचे आशिल्ले जोर कर म्हळ्यार सांगचे आशिल्ले तशी बस नाकाची फाटी कित्याक म्हळ्यार स्वाम्याक फाटी तुका साबूतच तांकां ऑलरेडी बॅक पेन आशिल्ले तांकां नर्वस सिस्टम प्रॉब्लेम आशिल्ले सो तांणी आमकां सांगता आशिल्ले गायड करता आशिल्ले की तुमी तशी बस नाकाची सम अशी बसाची स्ट्रेट बसाची गळ येद्रा पुरो आणि मस्त सकल हणकूड घेन हे करनाका अभ्यास कोण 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 फाले कशी बेंड येता आणि ते बेंड फाले कानी वापस हे करचे जायना चेंज करचे कानी जायना सो आज तुमगे पॉस्चर सम आसले म्हळ्यार तेन्ना तुमकां बरें जाता म्हणून स्वाम केन्नाय सांगता आशिल्ले सो कितली आमकां स्वाम्यान गायड केल्लो आसा आज ही एक पॉस्चराक कितलें म्हत्व आसा की म्हळ्यार आज ही आमी जेवण करताचे जेवण करताना डॉक्टर कसं सांगता की म्हळ्यार 4 भाग आसा पोटांत यू हॅव टू डिवाइड इट इनटू 4 पार्ट्स आउट ऑफ 4 पार्ट्स 3 टाइम्स यू हॅव टू म्हळ्यार 3 भाग खावका आणि एक भाग तुम्ही ओपन दवरता 1 part should be open and 3 parts should be eaten पण कोणा करता मेजर कोणा करचे फर्स्ट पार्ट भरले सेकंड पार्ट भरले थर्ड पार्ट भरले फोर्थ पार्ट ओपन दवरता कोणा करता कोण मेजर करचे कोण बसून हांव कितले पार्ट खावचे कसं कशी कळचे ताका एक सिंपल मेथड कसं की म्हळ्यार जेवण करताना बसून घेवन जेवण करा सिंपल कसले नाका ऑटोमॅटिकली एक पार्ट आस पळय ओपन उरता कशी स्वाम्यान 4 पार्टात एक पार्ट ओपन उरता आणि ताका तुम्ही टेक्निकल उत्तर दितात की बसून घेवन जेवता कशी तुम्ही बसून जेविलतानाच न्हय तुमगेले हे दोन्ही पाय नेला लागता सो सकल तुले ना एक प्रेशर क्रिएट जाता सो प्रेशर क्रिएट जाताना तुमका जेवण केल्यास पण एकदम पोट भरता तुम्ही ऍक्च्युअली खाली 3 भाग होता तेन्ना तुमका पोट भरता तेन्ना तुम्ही अनेक पार्टाचे खावचेच वतना आणि केन्ना राबताची तेन्ना तुमका दिसते आणि थोडे खाली आसा सो ते प्रेशर क्रिएट जाले की सकल तुरेन बशितना त्या पॉस्चरा निमित्तान ते बशील प्रेशरा निमित्तान एक पोटाचेर एक स्ट्रेस क्रिएट जाले आणि ते स्ट्रेसा निमित्तान खाली 3 भाग मात्र पोटान घेतले आणि तेन्ना तुमका पोट फुल्ल जाले म्हणून दिसले बट खरे सांगता जाल्यार फुल्ल पोट भरेल ना एक भाग तशी ओपन आसा आणि केन्ना तू राबता तेन्ना यू फील की थोडे खाली आसा पोट खाली आसा बट आज ही आमगे उठ्ठे लोक राबून घेऊन खातात सो राबून घेऊन खातानाच पळय 4 भाग खाले ताजेवर आणि उद्दाप केले सो बॉडी स्टार्ट्स टू तुमका बॉडी इतले कामका देवान दिले पळया आज ही मस्त लोक डायलिसिसाक वतात आणि तांका वाराक 2 पंता ना 3 पंता डायलिसिस करता वाराक 3 पंत डायलिसिस म्हळ्यार एक महिन्याक 12 पंत करता 4 into 3 12 टाइम्स आणि 12 महिने 12 into 12 म्हणून 144 टाइम्स ताणे खाले तर डायलिसिस ठेवका बट देवान डायलिसिस जावचे पहिले ह्या प्रक्रिया किडनी तो ऑटोमॅटिकली तो करत असा 1-2 दिवस नाही आम्ही हे एव्हरीडे करता असा बॉडी आम्ही बाहेरी 12-3 पंत करता असाच बाहेर 12-3 पण करता असा की तू बॉडी तुझी अशी इनबिल्ट असेल तसले किडनी तू एव्हरीडे ब्लड फिल्टरेशन जाय तसा कोणाकची ताजे महत्व कळना कोण आता डायलिसिस पेशंट अस पळय तो सांगता मारे तुमका डायलिसिस ना निवेल तुम्ही उठूची भाग्यवान म्हणून तो सांगता कित्याक की म्हळ्यार ताका त्या उठूची पाईप घाल घेऊन 4-4 तास थंय बसका
एक डायलिसिस म्हळ्यारी 4 तास ताणे थंय उरता आनी 12 3 पंत म्हळ्यारी ताणे लागी थंय 12 तास ताणे होगडावता आनी इट्स अ पेनफुल प्रोसेस म्हळ्यार आनी करूका पडटा आनी तदनंतर मीठ खावचे ना, चड उदक पिवचे ना, चड खावचे जायना, चड लोकांक संपर्काक वचचे जायना. सो असल तरेचे रेस्ट्रिक्शन आसा. जर आशिल ते देवान दिलेले ते फिल्टरेशन जर आमी राखून घेतलं म्हळ्यार अशें पळय आमगे किंता आनी कोणेही ह्या जिवनांत आतां पळया इतलोटची प्राणी पक्षी आसात, मस्त प्राणी पक्षी आसा, गाय आसा ना, क्रिमी कीट पशु पक्षी हे ते उठ आसा. कोणाक डायलिसिस आसलें, कोणाक डायलिसिस ना, कोणाक डायबिटीस ना, कोणाक बीपी ना, कसले ना, कोणाक कसा उठू खाली एक प्राणी कसा आमकां डायबिटीस, बीपी, कॅन्सर, आर्थरायटीस हे ते कितकी नमुन्याचे आसा. गाय गोरू इतके प्राणी आसा, खंयचे प्राणीक नाशिल्ले उठूचे आमकां कशें हे कित्याक तांकां ना आमकां कसा. ताणीही प्राणी आमीही प्राणी, ताणीय श्वास घेतात आमीही श्वास घेताची, तांकांय जीवन आसा आमकांय जीवन आसा, किंतु तांकां ते ना आमकां आसा. कित्याक म्हळ्यार लायफस्टायल, सिंपल म्हळ्यार लायफस्टायल. आतां पळया एक पक्षी सकाळी उठता, उठल्या नंतर तिगेली ती कार्य करता आनी सांजे ती आनी कसाने खायना. आमी तशी सकाळी उठले फुडें आमकां बेटेटी, तदनंतर आमकां ब्रेकफास्ट, तदनंतर आनी एक सांजची खाण, तदनंतर आनी एक लंच, तदनंतर आनी कसने तरी एक, तदनंतर इवनिंग आनी स्नॅक्स, 7 घंट्याक आनी सूप हे ते, आनी रात्री 9 घंट्याक आनी हे, तदनंतर आनी हे. कितलं खायत आसा बॉडीक रेस्ट म्हणले ना. बट प्राणी पक्षी खंयचेय तशे, खंयचेय प्राणी पळया तुमी सकाळी बिकी उठले आनी सकाळी ते सांज पर्यंत खाले, बट सांजे नंतर आनी कसले खायना, आवाजही करना, कोणाक त्रास दिना आनी पोटा भूक लागल्या म्हणून गेलो खंयचे प्राणी खावचे तुमकां दिसता की पळय ना. खंयचेही प्राणी वापस ताणे हे करता आशिल्ले तुमकां दिसच्याक मेळना. बट मनुष्य ना. तेतून आमगेल्यान सांगिल्लें आसा 1 पंत खाल्ल्यारी निरोगी, 2 पंत खाल्ल्यारी भोगी आनी 3 पंत खाल्ल्यारी तो रोगी म्हणून सांगिल्लें आसा. म्हळ्यार 3 पंत खाता जाल्यार तो रोगी, 2 पंत खाता जाल्यार भोगी, 1 पंत खाता जाल्यार तो योगी म्हणून सांगिल्लें आसा. आतां आमी 1 पंत खावचे जातले, आमी सकाळी खाले, दनपार खाले, सांजेर खाले, रात्री खाले, 4 पंत खाता महारोगी जावता. अरे 4 5 पंत खाल्ल्यारी कित्याक की म्हळ्यार बॉडी कसन करता म्हळ्यार आमकां चड गत ना, बट बॉडी कसन करता म्हळ्यार खाल्लो फुडें आस पळय पयले थंय करता. तुमकां गत आसलें दनपार खाल्लो फुडें तुमकां न्हीद येता. कित्याक न्हीद येता, कित्याक की म्हळ्यार उठूची शरिरान तुमी खाल्लो तरी आतां ते पचन करता, डायजेशन करता. सो आपल्याला उठू फोर्स खंय घालता की म्हळ्यार डायजेशन करचें घालता. आनी माथ्यान तूं हातान तूं आंगुठो आस पळय एनर्जी मेळना. सो एनर्जी मेळना तेन्ना आस पळय तुमकां न्हीद येता आनी तुमकां केन्ना न्हीद येता पळय बॉडी थंय चड काम करना. बॉडी खाली पोटान तूं कसकसान खाण आयलें तें उठून डायजेशन करचेक मस्त प्रयत्न करता आनी डायजेशन कोर गेलो तुमकां एनर्जी रिलीज करचेक प्रयत्न करता. तेन्ना तुमकां न्हीद येता. न्हीद केले कडेन तुमी न्हिदताची, न्हिद येताना पळय फुल्ल डायजेशन जाता आनी न्हीद ना जाल्यार डायजेशन जायना. हे एक प्रक्रिया. सो तेतून दनपार आमी सांगताची शाळेक आनी पेटयतना थोडी कमी खा, चड खाल्ले फुडें आस पळय उठू एनर्जी थंय वता डायजेशन करचेक. सो तुमी शरिराक टायम दिले, जर तुमी शरिराक टायम दिले तेन्नाच पळय बॉडी ऑटोमॅटिकली तुमकां सपोर्ट करता. तुमी शरिराक टायम दिनाची बॉडी जाल्ले तितले सपोर्ट करता मॅनेज करचें. बट वन फायन डे तो कोलॅप्स जाता. मागीर लायक जम ना तेतून तूं खरें लेखतालें की डायबिटीस आयले, हे आयले ते आयले, काही ना. आमगे शरिराक 100 वर्साक जावंक आशिल्लें तसलें इन्सुलीन प्रोडक्शन देवान आमगेल्या शरिरान दवरलें. 100 वर्ष जावंक आशिल्लें तशें इन्सुलीन प्रोडक्शन आमगेल्यान दवरलें. बट एक कारण आमगेल्यान हें कशें की म्हळ्यार आमी फॅटी लिवर जाताची ना आनी कसने तरी जाता. ते इन्सुलीन
खाली ब्लड दांत वचशिले ते फॅटी लिव्हर क्लीन करचे पयलीं वता म्हळ्यार केन्नाय लिव्हराचेर फॅट स्टोरेज जाल्ले री ते खूब म्हळ्यार मस्त म्हारग म्हळ्यार तेतून तो लिव्हर वयच्याची मागेले तंतू कोशांतू जाली तसले फॅट आमी हे म्हणटात फॅट म्हळ्यार 4 म्हणून आमी सांगतात ते एक्स्ट्रा थंय स्टोरेज जाल्ले उरता ते क्लीन करचे कितें री हे इन्सुलिन थंय तांडून घेता आनी 2 कडेन वांटून गेले खाली ब्लड दाबच आशिल्ले थोडे फॅटी लिव्हराक गेले थोडे आनी कसक्याक गेले आनी थोडे ब्लडाक गेले सो अशी कोण गेलो 100 वर्सां जावंक आशिल्ले 50 वर्साक मुक्ताय जाता कडे आफ्टर 50 वर्षानंतर कडे हात उबारचे इन्सुलिन ना भायर तुला इन्सुलिन इंजेक्शन घेवचे की हे करचे की ते करचे की आमी चालू करता सो त्या निमित्तान आमी जर आरोग्याक समय दिले आमी कसन खातासाची कशी खातासाची खावची पद्धत आमगेले समजतोय बसून घेवन खातासाची राबून घेवन खातासाची हे उठूची शरीराचेर इम्पॅक्ट जाता बट आज कळना आज काही कळना आता ही तुमकां दिसता की आय एम व्हेरी फिट आय एम व्हेरी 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 फिट कित्याक 30 इयर्स म्हाका काही जालेना बट ऑलरेडी खंय ना जर खंय एक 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 स्टार्ट जाल्लो उरता कडे सिम्पटम्स 40 इयर्साक ना 50 इयर्साक कळटा बट प्रोसेस तेन्ना चालू जाले म्हळ्यार बॉडी एकदम दाखवून घेना सायन हगूर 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 तुमकां दाखयता आमकां कळना आनी आमी तशीच कंटिन्यू करताची सो जाल्ले तितल्या लोकांना शरिरा बद्दल आनी बसचे पॉस्चरा बद्दल खुर्चीर बसताना जावो सकल नेलार बसताना जावो कितलींच वज्रासन आमकां सांगिल्लें आसा पद्मासन आमकां सांगिल्लें आसा आमकां संध्या वंदनांनी करताना पद्मासन सांगिल्लें आसा जेवण आनी जाले नंतर वज्रासन सांगिल्लें आसा एक आसन आफ्टर भोजन म्हळ्यार ते वज्रासन बाकी खंयचें आसन करच्याक सांगिल्लें खाली वज्रासन केलें म्हळ्यार तुगेलें पोट उठूची क्लियर जाता सेकंड तुमगेलें जेवण जाले नंतर तुम्ही वामकुक्षी म्हणून सांगिल्लें आसा तुम्ही लेफ्ट सायडाक हे करून गेलो तुम्ही स्लीप घेवपा म्हणून आसा करवट म्हणून आमी सांगतात राईट सायडाक न्ही ऑन दी लेफ्ट सायड तुम्ही न्हिदका म्हणून सांगिल्लें आसा ताजें पळय पॉस्चर एक न्हिदतान वयच्याची एक बरें पॉस्चर सांगिल्लें आसा तशी केल्यार मात्र तुमगेलें डायजेशन जाता बरें न्हीद पडटा सो जेवण करताना बसच्याक सांगिल्लें आसा आमगेलें संध्या वंदन करताना हाका करताना थंय पॉस्चर सांगिल्लें आसा सो प्रत्येक कडेन शरिराक इनडायरेक्टली आमी एक्सरसाइज करत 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 बॉडीक एक आमी एक स्ट्रीमलाइन करता आसात बट आजकाल ते आज राबून वयके संध्या वंदन करताले आसात आमी तेही पळयलें आसा राबून संध्या वंदन करून गेलो नाम दांडून गेलो वताल पळयलें आसा सो आजकाल युग तशी जाल्लो आसा सो तुमगेले आरोग्य तुम्ही सुधारका जाल्यार तुमगेले शरिराक तुम्ही टाइम दिवका इतलेच सिंपल ओनली मेथड कसन की म्हळ्यार गिव टाइम आणि सेव युअर लायफ इतलेच आणि कसने डॉक्टर जावका जावका कसने आमकां जावपा म्हणा एक आहार समज कोण घेवन तुम्ही पळयले आणि एक एकादशी व्रत कित्याक की म्हळ्यार आमी तुमकां सांगलें की बॉडीक टाइम दिवका जर एकादशी व्रत केलें म्हळ्यार दशमी दिवस रात्री भोजन ना म्हळ्यार टुडे नाईट दशमी आयच्या दिवसा रात्री भोजन ना नेक्स्ट डे फाल्यां एकादशी 24 अवर्स कांय ना 36 अवर्स कांय ना कित्याक म्हळ्यार 10th नाईट घेतले नंतर म्हळ्यार 8 घंटे घेतले म्हळ्यार आयच्या दिवसाक रात्री 8 घंटेक तुम्ही कसाने फळार घेतले नेक्स्ट द्वादशी दिवसाक 8 घंटे पर्यंत म्हळ्यार 36 अवर्स तुमगेले कसाने फूड ना आणि द्वादशी दिवसाक सकाळी तुम्ही आहार घेतले आणि वापस रात्री आणि कसाने ना रात्री फळार म्हळ्यार आउट ऑफ कसाने स भोजन म्हळ्यार तुमगेले दशमी 2 भोजन एकादशी 2 भोजन आणि द्वादशी 2 भोजनांतू तुमकां खाली स्वीकार करचे खाली 2 भोजन 4 भोजन स्किप जाले आणि एकादशी 36 अवर्स टोटली नो फूड नो वॉटर सो बॉडी कसन करत की म्हळ्यार खाण म्हाका कोणे दिताना तू काय घेताना म्हाका हांगा उठूची बॉडी उठूची मॅनेज करता म्हाका ब्लडान तू शुगर लेवल हांव मेंटेन करता म्हाका हे लेवल मेंटेन करता उठूची मेंटेन करता सो तो आमकां सिग्नल दिता
सिग्नल पळयात देवाल चमत्कार पळया तुम्ही दिवसा 2 घंटे जेवचे ना 1:30 जेवचे सपोज कोणे तरी त्या दिवशी इम्पॉर्टंट मीटिंग असा ना आणि कसं तरी असा सो थोडे 1 तास विलंब जाता बट 1:30 तुका मेसेज आयले पोटा भूक लागता सा पोट कुरकुर करता सा सिग्नल दिता सा कसं खा रे म्हणून पोटा भूक लागता सा यू कॅन फील दॅट की पोटा बट मीटिंग तो आईल असा तो कडेन उरना ताका बिगी पेटो कामळ कितेरी सो एक्सटेंड जाता मीटिंग आणि इट गोज अप टू 2:30 3 o'clock बट when the meetings get over 3 घंटे झाल्यानंतर पण ताका पोटा भूक लागना सो सपोज तुम्ही केना तरी सांगलो तर 1.5 घंटे पोटा भूक लागिले बट 3 घंटे पोटा भूक ना कित्याक बॉडी ऑलरेडी तागेले ताणे सेट करून घेतले फर्स्ट ताण तुका सिग्नल दिले की तू कसं खा म्हणून तू कसं खाल ना म्हळ्यार कितें बॉडीन ऑटोमॅटिकली तागेले शरीरान तू आशिल तसं फॅट कसं आसा ते स्टोरेज काण घेवन ते ताणे प्रोसेस करून घेवन एनर्जी रिलीज करून जाय म्हळ्यार आमगेले शरीरान तशें फॅट काण घेवन ताण एनर्जी हे करून रिलीज केल्या निमित्तान तुका एनर्जी मेळ्ळे आणि सो तू सांगतास कसं की म्हणा म्हागे पोट भरले सो तेतून आमी सांगिल्ले एकादशी दिवस 36 आवर्स तुम्ही जर उपवास केले म्हळ्यार तेन्ना बॉडी मस्त प्रयत्न करता कसं खाताना सो खंय शरीरान तू फॅट स्टोर जाले तू फॅट काण घेवन तुची तो हे एनर्जी प्रोडक्शनाक घालता त्या दिवस ताका चड स्ट्रेस ना मस्त रिलीफ तागेले भितर तुले ना आशिल्लो तू सोदून काण घेवन खंयचे वायट सेल्स आसा वायट आणि उट्टू सेल्स उट्टू हाण घेवन उट्टू हे करून प्रोसेस करून आमकां बरे करून हे करता सो म्हयन्याक 2 पंत एकादशी करा आणि तुमगेलें जीवन तुम्ही राखून घेवत आरामशीर हे हाजेर आमी केन्ना सांगताची की एकादशी विशयाचेर आमी एकादशी म्हणटासाची किंतु एकलो जॅपनीज एकलो सायंटिस्ट आसा ओशिनोराय म्हणून तुम्ही जाल्यार सर्च करून घेवन पळोवंक जाय गुगलान तुम्ही एक जॅपनीज सायंटिस्ट ओशिनोराय म्हणून आसा मे बी आमगे स्पेल रॉंग उरताले ताका हे ऑटोफेगी म्हणले हंतू ताका नोबेल प्राइज मेळ्ळें 2016 नोबेल प्राइज ते ऑटोफेगी म्हळ्यार कसन स्टेट म्हळ्यार केन्ना तुम्ही 18 तास पर्यंत कसल्याची तुम्ही खायनाची तेन्ना शरीर ऑटोमॅटिकली आपल्या शरीरांत आशिल्ले वायट सेल्स ऑटोमॅटिकली खावचे चाल करता ऑटोफेगी म्हणून ताका तांणी नांव दवरलें म्हळ्यार डेड सेल्स कसन आसा ना कॅन्सर सेल्स कसन आसा ते उठूची ऑटोमॅटिकली विच इज व्हेरी वेस्ट म्हळ्यार ना जाल्यार वेस्ट सेल उरल्यार ते ग्लुकोजाचेर डिपेंड जावन उरता कॅन्सराक वाडचे मेन एनवायरमेंट म्हळ्यार ग्लुकोज ताका ग्लुकोज मेळून मल्टिप्लिकेशन मस्त फास्ट वता सो त्या निमित्तान कसले खाण मेळताना आशिल्ताना हे उठू असल सेल्स आणि उठूच हे कोण घेवन 18 तास पर्यंत हे केले निमित्तान ऑटोफेगी स्टेट तुमच्या शरीरांत चाल जाता तेन्ना तुमगेले कसकसन बॅड सेल्स आसा कसकसन कॅन्सरल सेल्स आसा हे उठू अस पळया ते क्लियर जाता आणि कॅन्सर कॅन बी प्रिव्हेंटेड थ्रू दिस म्हणून घेवन ताणे तशी प्रेझेंट करून घेवन ताका 2016 ताका नोबेल प्राइज मेळ्ळें आमी त्याची सांगतास आणि एकादशी कर म्हणून घेवन आमी सांगिल्ले एकादशी ताण सांगले ऑटोफेगी इतलेची हे आमगे मालगड्यान केन्ना सांगले नोबेल प्राइज ताका सो अशा तरेचे सिस्टम जाल्लो आसा आमगे मालगड्यान केन्ना सांगिल्लो आसा एकदा 60 आवर्स पैकीची कसं फास्टिंग करची पडता एकदा 72 आवर्स पैकी फास्टिंग करची पडता मिनिमम 36 आवर्स 36 आवर्स म्हळ्यार ताण सांगिल्लो 18 तास ताजे किंत ट्वाइस आमगेले ऑटोफेगी प्रकृतीन आमकां सांगिल्लो आसा आज वैकचे हे उपवासा सिस्टम मुसलमानांत पैकी आसा श्रावण मासान तू रोजा खोलो म्हणून तुम्ही ऐकलं उरताले सकाळी 4 घंटे तांणी चाल केल्ले वापस 4 की सांजे रात्री 8 घंटे पर्यंत कसं नाही खायनात ते कडे 8 घंटे आणि वापस भर खुश खातात तांणी 4 घंटे पर्यंत आणि वापस तांगेले म्हणजे तितले एक गॅप मेंटेन करता आज एक इंटरमिडिएट फास्टिंग म्हणून आता तर नवीन चाल झाले म्हळ्यार सूर्यास्त जाल्ले
नंतर कसले खाण खायनाचे सूर्यास्ता पहिले नाजाल्यार 7 o'clock भितरी उठलो आपले डिनर करताची आणि 10 घंटे न्हिदले आणि वापस नेक्स्ट डे 8-9 घंटे खाताची. सो तुमचे 12 ते 13 तास मध्ये कसले तुम्ही खायनाचे आणि रात्री लाईट फूड घेताचे कित्याक म्हणल्यार डायजेशन आसना जाल्यार चड हे जाता. सो इतले तुम्ही काय म्हणता म्हणजे डायजेशन जावचे 4 ते 5 तास लागता. सो 7 घंटे खाली म्हळ्यार रात्री 2 घंटे भितर डायजेशन उठू जाले. आफ्टर 2 घंटे फुल बॉडी रिपेयर करचे चाल करता. मसल्स टिश्यूज हे ते उठूची रिपेयर मोडारी वता. तुम्ही बरे निदान उरताची देन हॅव टू सेल्स काण घेन हे करून हे करता सकाळ तुमका फ्रेश दिसता. बट आम्ही 12 घंटे खावचे बसतात. 12 घंटे खाल्ले 12:30 खाल्ले 12 घंटे खाल्ल्यारी तुका डायजेशन जावचे 5-6 घंटे कडे तुगेले बाकीचे रिपेयर आणि कशी करचे जायना 7 घंटे उठता तुम्ही. सो बॉडीक एडिक्वेट टाइम मिळना फुल बॉडी रिपेयर करून गेलो तो वापस फ्रेश करचे तुका मेळना. त्या दिवस सकाळी दिसता थोडे आणि कची जड दिसता मुळे आणि कची अनइझी दिसता कित्याक म्हळ्यार समज कसले प्रोसेस जालना कित्याक 12 घंटे खाल्ले 1 घंटे खाल्ले डायजेशन जावचे 4-5 तास गेले कित्याक म्हळ्यार बॉडी कशी तरी करून डायजेशन करू का ॲट एनी कॉस्ट. तेतून न्ही आमगेले म्हालगडे तापणी आयलतना चड खावचे वचनाचे थोडे खातात आणि डॉक्टर वैद्य कसं सांगता म्हळ्यार थोडे ऊन उदापी थोडे कसं बिस्किट खा आणि कसं हे खा चड खाय नाका चड मावच्या वच नाका अशें उठूची सांगताची आणि तुमका जिबी रूच वैद्य उरना तरी जिबी रुची हाडताची. ते कांची पेटे म्हूण घेवन उरता ते मिठान तू घालतात तुमका अंगोतस की ना की नॉर्थ केंद्रात कांची पेट उरतात म्हळ्यार ते जिबीक रूच ना जाल्यार वगैरे रूच हाडटा तसंच तरेचे ते एक हे उरता. सो ते केन्ना तुमका ताप आनी येता तेन्ना ते हे करतात ते कांची पेट दिवन गेलो दुधा शीत तरी जवेस येतात. एक्चुअली केन्ना तुमका आराम उरना तेन्ना आमी बॉडीक रिलॅक्स करता चड खावच्याक आमी दिनाशी उरता कित्याक म्हळ्यार बॉडी ते इम्युनिटी सिस्टमान तू ते कसकसाने व्हायरस आयले ताचे विरुद्ध तो फायट करत आसा आणि आम्ही हांगा जेवण खायत उरलो म्हळ्यार ताणे थोडे फोर्स हांगा पेटोवका डायजेशन करचेक आणि थंय कमी पडता. सो आम्ही जर बॉडी कसले खावचेक दिनाशीची तशी सोडली म्हळ्यार ऑटोमॅटिकली कसं व्हायरस आयलो उरता तागेर वटू फायट करत उरता एका कडेन लक्ष उरता. तुम्ही हांगा खाता उरले आणि बॉडी ते व्हायरस आयले तो शरीर कसं करता डायजेशना थोडे फोर्सा पेटयता थोडे हाक पेटयता. सो ताजेनच पळय रिकवरी टायम चड वता. सो त्या निमित्तान सिंपल जावन कळका दिलें लॉजिक सिंपल जावन कळका दिलें की तुमच्या घरांत सून असले आणि ताका ताप आयलो थंडी आयले कसं आयले रे ते तुम्ही कसं खाले खायनाच पळय. तुम्ही केन्ना ऑब्जर्व करा खंयचे तरी एक सुण्याक मस्त डल आसा ना कसले तरी असल्यार कसले खायना खाली नुतं न्हिदून बशिल्लो उरता. आमी कसकी जाले म्हणून गेलो बिस्कीट घालतात हे घालतात बट खायना. बट तो कसं करता की म्हळ्यार ते सून कसं करता की म्हळ्यार केन्ना ते पान खायना बट तेन्नाच पळय कसकी वचून गेलो खावन गेलो कसकी पान जगदिता आणि एकदम वॉमिट करता. तुम्ही केन्ना तरी पळयलो उरताले पान न खाव एक्चुअली ते तागे स्वभाव न्ही बट ताका बोध आसा की आता पान खावका जगदुका आणि ते पोटान डायजेशन आणि उठूची वॉमिट करून उठू भायर काढता. सो त्यानंतर ताका ऑटोमॅटिकली बरे फील जावचें ताका कळता आणि त्यानंतर आणि वापस खावचें चालता. बट आमी तशी न्ही आमकां मेळिल्ले चान्स म्हणून घेवन आनी हे करतात आणि लोकांक हाण दिवचे तेन्ना केन्ना आमी बेड्डार उरता पळया केन्ना तरी हॉस्पिटलांत कोणे तरी पेशंट पळोवचे गेलो उरता पळय तेन्नाच भोर घेवन फ्रुट्स हाड दिवचे तेन्ना भोर घेवन ताका शियाळे हे ते हाड दिवचे बट तेन्ना खावचेच जायना ताका तेन्ना खावचेच जायना आणि आशीत जाणा खाल्ला आणि आमी बेड्डार बशीत तेन्ना खावचेच जायना. सो असले तरेची आमगेले परिस्थिती निर्माण जाता. सो त्या निमित्तान जर प्राणी पक्षी हांतू पळयले मनुष्यान कशी जीवन करता म्हणल्यार आमकां नेचर पळय नेचर पळोवंक गेलो आमी कशी हे करता एक सिंपल कशी तुमगे लायफ इनक्रीज करून घेवंक काय म्हळ्यार 3 तरेचे प्राणी आसात.
एक मनुष्य प्राणी, एक तुमगेले कासव टोटायचं टर्टल म्हणटाची, आणि एक असा श्वान सून आहे. हे जर 3 पळयले हांगे लाईफ स्पॅन पळय, कोणा लाईफ स्पॅन कमी असा? हा, कोणा लाईफ स्पॅन कमी असा. आणि कोणाला हायेस्ट असा? कासवाला चढ असा. मध्य कोणा? मनुष्य असा. सो डॉगाल कमी, मनुष्याला इंटरमिडिएट, आणि टोटायजाच्या 100-150 वर्ष अशें आसा. हांगे जर डिफरन्स जर पळयले तुमगे लेकान एक सूण आहे कितलो श्वास घेताले 1 निमिषाक सांग. मस्त श्वास घेता ते, तुम्ही केन्ना पळयले उरताले, मस्त फास्ट ब्रीथिंग करता, म्हळ्यार चड ब्रीथिंग करना, फास्ट ब्रीथिंग करता. केन्नाय हापप उरता, केन्नाय जीभ भायर घालून हाय करता, लाळ हाय जाता उरता, मस्त फास्ट ब्रीथिंग करता. फास्ट ब्रीथिंग केला जेन्ना ते लाईफ स्पॅन कमी आसा. मनुष्य त्या श्वानागिंता थोडे चड लॉंग ब्रीथिंग करता, नॉट डीप ब्रीथिंग बट लॉंग ब्रीथिंग करता. सो त्यातून आमगेले आयुष्य 60-70-80 पर्यंत डिपेंड जाता. बिकॉज आमगेले 1 निमिषाक आमी एक 10 की 15 की श्वास आमी घेताचे, म्हळ्यार कमी. आमगेले 1 निमिषाक 20 ते 25 पर्यंत आमी श्वास घेतात. सुणे 1 निमिषाक 50-60 ते हे घेता. किंतु टॉर्टायज 1 निमिषाक खाली 4-5 श्वास घेता, 4-5. म्हळ्यार कशी तुमगेले श्वास घेवचे चड जाता, तुमगेले लाईफ स्पॅन इनक्रीज जाता. सो कितले डीप ब्रीथिंग करताची तशी लाईफ स्पॅन तुमगेले वाडले, आणि कशी तुम्ही फास्ट ब्रीथिंग करताची तशी तुमगेले आरोग्य क्षीण जाता. आणि ताका उदाहरण श्वान. त्यातून आमी सांगचे की जाले त्यातून आमी प्राणायाम, अनुलोम विलोम हे करताची. तेन्ना करताना तुम्ही अनुलोम विलोम करताना कसं करताचे, म्हळ्यार एक नाक बंद करून आणि एक नाकातून डीप श्वास घेताचे, आणि तुम्ही बंद करून गेलो कडे आणि वापस तुम्ही अनेक नाकातून वापस हे करता. सो ताजेनाची तुमगे लाईफ इनक्रीज जाता. सो कितले तुम्ही डीप ब्रीथिंग घेवच्याक चाल करतात तितले तुमगे ऑक्सिजन फुल ब्रेन हांका ताका उठूची, प्रत्येक मसलाक प्रत्येक सेल्साक ऑक्सिजन तुमकां मेळटा. आमगे कितलो बॉडी ऑक्सिजनेटेड उरता तितले आमगे रिकवरी फास्ट जाता. त्यातून स्पोर्ट्स आनी हांतू उरताले, स्पोर्ट्सांतू तांणी एक रिहॅबिलिटेशन सेंटर म्हणून उरता. रिहॅबिलिटेशन सेंटरांतू तांणी एक ऑक्सिजनेटेड एक चेंबर दवरताचे. कोणाक खाय जाले हे जाले ते जाले आनी प्लेयर्सांक तांत घालताचे. बिकॉज तांत घालू फुडें तांगेले बॉडी फुल्ल ऑक्सिजनेटेड जाता. ऑक्सिजनेटेड जाल्ले निमित्तान तांगेले ते कसन खाय जालो ना कसन तांकां शरिरान त्रास आसा ते बेगीन रिकवरी जाता. सो कितले तुमकां ऑक्सिजन शरीराक मेळटा, कितले तुमी डीप ऑक्सिजन घेताची तितले तुमगेलें आरोग्य अभिवृद्धी जाता म्हणून दिसून आयलें. सो हे अवेरनेस आमगे लोकांक कमी आसा. सो हे अवेरनेस प्रोग्राम जर आमी कुट्टू समाजांत जर हरडिले तेन्ना आमकां आमीची डॉक्टर जाताची आनी आमकां दुसरो डॉक्टर जावपा अशें म्हणचें ना. एक आहार पद्दती, एक आमगेले जीवन पद्दती, आनी आमगेले हे एक दिवसांतून जावपा आशिल्ले तसले योगा, डीप ब्रीथिंग हे ताणें केलें म्हळ्यार आमगेले आनी पॉस्चर बरे कोण बसले, मस्त वेळ बसले, योगासन केलें, वज्रासन केलें, पद्मासन केलें. फर्स्ट स्टार्टिंगाक दुखता, सूर्य नमस्कार केले, हे उठू केले म्हळ्यार तेन्ना तुमगेले जीवन 80-90-100 पर्यंत हे करत आनी तेच पर्यंत वैकेची डायबिटीज येनाशी वैकेची तुम्ही पळोवन घेवचें जाता. बट समय ना, आयटी धांवका, सकाळी बेगी वचका, मस्तीतले तुमकां त्रास जाता. सो कसले ना जाल्यार म्हयन्याक 2 पद एकादशी तरी करा. हां, चड तुमकां जायना 36 आवर्स येवपा ते जायना म्हळ्यार हांव नेक्स्ट डे हॉस्पिटलांत तुमकां दिसता शीत जावं नाकाची. त्या दिवस शीत आनी जेवच उरना. फ्रुट्स खाया, फ्रुट्स खाया म्हळ्यार कसं न्ही, सकाळी एक फ्रूट एक तास एक फ्रूट एक सकाळी एक ऍपल खाले, इकडे वापस एक सांजेर एक ऍपल खाले, मध्ये थोडे लाईट पर सिप उदक पिलें. असेल कसं नाही तरी हे करा. बॉडीक त्या दिवस चड काम दिना, त्या दिवस बॉडीक चड काम दिनाकाची.
बॉडी ऑटोमॅटिकली एकदा तागेल गॅरेज आशिल्ले उठू ते फॅट एकदा भायर काढो. आता तुम्ही गॅरेज आवडतानी गाडीक महिने एक पर्यंत हे करताना ते ग्रीस काढताची तांतो आशिल तसं उठू टॉक्सिक भायर काढताची वापस तुम्ही रिसायकलिंग करता तशी बॉडी के थोडे टाइम जावका आपल्याला भितर असेल त्या कचऱ्याने काढच्या कर त्या फॅटने काढच्या कर ताक एक टाइम दिवका ताक टाइम आम्ही दिनाच खाल्लं पुढेच पडे बॉडी पहिल वचून त्या डायजेशनाक लागता तो हांग काम सोडता आणि ते फॅट थेही उरता फॅट स्टोर जायत होता कडे एकदम ताका पॉट येवचे लागता चरबी वाढता सो हॅव टू एक कडे वाढत होता तर जाल तितले एकादशी केली निमित्तानं एक फास्टिंग वैके झालाय दुसरे देवाल व्रत वैके केले झाले दोन्ही झाले एक ठिकाण बॉडी काही मिळाले स्पिरिच्युअली वैके झाले मेडिकली वैके झाले दोन्हीची तुमका बेनिफिट एका एकादशी व्रता निमित्तानं मिळतात सो जाल तितले तुम्ही एकादशी व्रत करचे हे करा. आम्ही पर्सनली हे करताची आणि आम्ही एकादशी कसने खायनाची उदाई पिनाची बट नेक्स्ट डे बाथरूम बता नेक्स्ट डे तू बाथरूम वच का एक्चुअली कसं नाही खाल्ले नाही बाथरूम वच आहे आम्ही कसं नाही खाल्ला तर आणि किती बाथरूम वच का एक सिंपल लॉजिक कसं नाही खाल्ले डायजेशन जाता डायजेशन जर असले त्यांना कसं नसतं ते प्रोडक्ट बाहेर वच का बट आम्ही कसं नाही खाल्ला जाल्यार डायजेशन कशी कसं नाही खाल्ला नाही आम्ही खाल्ले ना डायजेशन जाल ना तरी आणि बाथरूम किती वच्चे दॅट मेक सेन्स कसं की म्हणाली की तू एकादशी कसं नाही खाल्ला जाल्यार बैकेची लास्ट 10 दिवस कसं खाल्लेले फॅट असणे त्या उठूची शरीरान यूज कोर गेलो एनर्जी रिलीज करू त्या डायजेशन कोर घेतील निमित्तानं द्वादशी दिवसात तू बाथरूम आवतास बडे एकादशी दिवस खाल्ले हजर तू काय बाथरूम गेली 15 दिवस कसं तू खाली असा त्याची स्टोर कसं फॅट स्टोर झालंय त्या उठूची बॉडी यूज कोर घेतो तू एनर्जी देऊ एकादशी कशी तू कतान वांचिले त्या उठू यूज कोर घेतो तू काय केले आणि द्वादशी तुझा त्यांना तुमका कळता बाकी टाइमार नॉर्मल टाइमाचे बाथरूमाक हे केलतना आणि द्वादशी दिवसा कसं पडत फरक मस्त कळता फुल्ल तुमका हे करता म्हणजे फुल्ल फॅट भायर येईल तुमका दिसून येता म्हणजे तितले मेटाबॉलिझम आम्ही सांगता पण तितले एक डिफरन्स तुमका मिळता एक पण कोण पडे त्यांना तुम करता एकदम हे कर नका 36 आवर आणि करते बदनाकाची एक स्मॉल स्टेप की त्या दिवसो आम्ही जेवण करचे निषेध करे मिठा खाण खायना शिवरे जाव कदे रवे बोळ खेवेत ना कणंग असा ते खावेत ना जाल्यार थोडे तुम्ही स्वीट ऍपल जाव कसने खावेत ताण लागता टेंडर कोकोनट वॉटर कसने घेवेत थोडे उद्दा पिवेत असं कसने लाईट फूड घेऊन स्टार्ट करा आणि हबूर ग्रॅज्युअली इनक्रीज करा 10 hours gap 12 hours gap 18 hours gap 24 hours gap 36 hours gap अशी कोण गेलो तुमगेल बॉडी तुम्ही ट्रेन करता आमगेल बॉडी आशिल्ले बेस्ट हुशार म्हळ्यार बॉडी पटकने चेंज जाता आम्ही आमकां कळता की त्यातून आम्ही संचार करताचे आमकां दिवसा संचार करता आज गोवा फाल्यां कर्नाटका हे घाट माते तंबू असा एकदम घाट माते वेर बेंगलोर आवच का थंय थंड असा आणि हांग ऊन असा हांग थंड उतार पिवका ऊन उतार पिवका सो एकदम मस्त पडा बॉडी क पटकने थंय गेलं पुढे पडे कळता तुमका जेट लॅग आनी जाता तुम्ही अमेरिका निकल पुढे बॉडी ऑटोमॅटिकली 2 दिवसा भितर थंय एडजस्ट करून घेता सो इतले बॉडी क सेन्सिटिव्हनेस फुल्ल अंगारी उठूची सेन्स ऑर्गन कितले देवान हे केले ह्या उठूची अनुभव केले तर कळता की देव कितले महान असा देवान कशी हे करून दिला एक आपल्या अंगा हे माहिती येवका जाल्यार हाका पळय कनेक्शन जावपा ताका थंय प्लग घालत थंय इम्पॉर्टंटची थंय भायर तुला करंट येवका त्या करंटातला हांग सप्लाय जावका त्यानंतर उरलेले नंतर आउटपुट भायर येता आमगेल हाका नर्वस सिस्टम हाक एक वैकेची वायर ना एक वैके प्लग ना एक वैके स्विच ना बट स्टिल एक कसने हुन आपण पुढे पटकने सिग्नल होता आपण काम नाही कोण सांगले एक स्विच ना एक है ना जनरेटर बॅकअप ना काही ना असल तर देवान सृष्टी केलेला असा सो तुमगेल आरोग्याचे
आणि देवचिंतन आणि वैद्य ह्या दोन्ही वैद्यो नारायणो हरिही म्हणून सांगितलं असा. वैद्याक आम्ही नारायण स्वरूप जाऊन गेलो आम्ही तांकां पळयताचे. सो तसं एक वैद्य आमगेलो योगेश कामत हांगा आसा आनी ताण तागेले घरान ताणें आमंत्रण केलें. आमी थोडे चड सांगून म्हूण लेखताले बट आमगेले हे शास्त्रांत आनी अशीची आयिल्ल आसा. केलो विशय तुमकां हे केले पालन करचे तुमगेले हातांत आसा. सांगचे कर्तव्य आमगेले. एकदम ते इम्प्लिमेंटेशन करचे जायना, समय लागताले बट तुम्ही प्रयत्न केले एक वन स्टेप एक बऱ्या म्हणून घेऊन आम्ही लेखताची एक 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 स्टेप घेऊन घेऊन पळया तुमगेल्या आरोग्यान तुमचे चेंज फील जावचे तुमकां हे मिळता. टाइम ना मिळाली तेन्ना आमी काय करचे ना बॉडीक जर ग्रोथ जावपा बॉडी जर बरे उरका तेन्ना टाइम दिवपा सिंपल. आणि कस्सने ताका मॅथ्स कॅल्क्युलेशन्स कस्सने ना बरेची तुम्ही खाणाच्या आहारात तू आमगे हातान ना आलू टू अडल्ट्रेशन आसा मस्तीतले हे आसा बट जाल तितले तुम्ही पळोवन घेवन तुम्ही स्वीकार करचे जाता ते तुम्ही करून घेवचे. ह्या संदर्भात आमी सांगत आयच्या दिसाक योगेश कामत तागेले गृहस्थी जीवन तो आजी तागे गृहस्थी जीवनात स्वाम्याक तागेर घरात तापून गेलो ताण करचे हे एक व्हड कर्तव्य काम म्हळें की उठलो का स्वाम्याक आपूचेक जायना. सो कोण आपयता ते तागेले भाग्य म्हणका आनी तागेले भाग्य म्हणून आमी लेखताची हाऊस पासून ताका बरे संस्कार दिले. ताण मंगळुरांत तुजी व्हड घर बांदून हे करीत आशिल्ले किंतु मागेल कुक्कडे हांव विसरचे न्ही. मागेल जन्मभूमी मागेल जननी हे हांव विसरचे न्ही. हांव कुक्कडेन तुमकां हांगाच्या लोकांक हांवें मागेल शिक्षणाचे उपयोग तांकां दिवका म्हणले एक उद्देशान ताणें कुक्कडेन वयकेची घर बांदून तो हांगा वेळोवेळी हांगा येता उरता. सो हाऊस पासून ताका बरे संस्कार दिले. कितलेय शिक्षण कर ताण जावपाचे अमेरिका वचत ताण जावपाचे लंडना वचत बट आमगेले भारत देशांत टूर गेलो आपणेले गांवांत टूर गेलो जनांक एक तागेले योगदान दिवका म्हणून तागेले एक विचारधारा तांतू कोण होता की हाऊस पासून कशी ताका संस्कार दिले म्हणून गेलो. अशीच मुखावेल दिवसांत तूं आमगेले समाजात सेव करता जाल्यार भाग्य ताका प्राप्त जावो आनी तुमकां वयके सर्व लोकांले देवाले अनुग्रहान बरे आरोग्य तुमकां प्राप्त जावो. आनी कशें आज सांगिल्लें आसा थोडे वयके तुमी पालन केलें तुमगेले बरेपण जातलें ना आमकां कशें येता तूं लाभ नश्ट आमकां कशें येना. सो तुमगेले आरोग्याचे तुम्ही काळजी घेया आनी मुखावेल दिवसांत तूं देवान अनुग्रहान तुमकां बरे स्वास्थ्य मेळो म्हणून आमी देवाले प्रार्थना करीत. आनी योगेश कामत तांगेले वैयक्तीक कुटुंबीय जीवनांत तूं नित्य निरंतर क्षेमाभिवृद्धी नांदत राव अशी देवचरणी गुरुचरणी प्रार्थना करीत आमगेले आशीर्वाद पर भाषणाचे मी मंगल घडयताची. श्री कृष्णार्पण.